Thank you. Yes. So let this problem be where we have that. Yes. Anjuna make. Yes. Thank you. ये लो अभी मिलते आप नीचे बैठिए बाहर के लिए बैठ के बम मजा उसे सगळे हा मरे त्यांच्याकडे सकल वाटेर जातले सकलेर 2 मिनिटांनी दिया सकलेर ये वो तुम सकलेर ओके बाप्पा आज तुम्ही एसपीक मेळपाक येयल्ले मायकल लोबो तुमच्या बरोबर कितें जालें एसपी म्हणजे पयर एक इन्सिडंट जालो आनी गोवा मायल्साची गाडी गेली आनी 4 दीस जाले आमचे भुरगे क्यूआक सुटोंक नासले म्हणटकू क्यूआक नासले म्हणटकू तो गोवा मायल्साचो येयलो तेजें बुकींग आसलें तेन्ना पुलिशेन गेल्या नंतर आमकां कळ्ळें आनी येयल्ले फावटी मातशें कितें वरली सुद्दां कितें तर आर्ग्युमेंट जाल्यार तें जाता हें आमच्या भुरग्यां भितर डॅशिंग जाता आनी येयल्ले दिसा आमचेर कंप्लेन जाता म्हणून आमी पुलिशेन गेले पुलिशेन थंय सांगलें आमकां सजमयलें हें केलें तेच्या नंतर आमी मायकलाक मेळ्ळे मायकलाचे कॉन्स्टिट्युशन्सीन बाबा हितून आमकां धंदो जर इतली ह्या वर्सां करता आमी नीज गोंयकार म्हणून जाल्यार त्या धंद्याक आमचें पाड पडलां हें गोवा मायल्स केल्या नंतर हे गोवा मायल्स फॉर एवर आमकां सारकी हेडेक जाल्ली आसा तेका लागून आमी तेणीन आयज अपॉयंटमेंट घेतलो आनी एसपीक मेळयलें आनी एसपीक आमी जें कितें आहा पळय तें सगळें सांगलेलें आहा हें लेटर दिल्लें आहा तेका ह्या प्रमाणे आनी त्या प्रमाणे तेजेर सोल्युशन काडटा म्हणून सांगलां तेणी पूण अशीं सोल्युशनां खूब काडटा म्हणून आमकां आश्वासनां दिल्लीं आहा पूण तरी पूण कित्याक एक होप दिसता आमकां कितें तरी आमकां तो सोल्युशन काडटलो म्हणून हेच्या नंतर आमचे सीएमाकूय हें लेटर दितलें आनी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट हांकांय आमी दितले तेंचे कडेन बोलणी करतले आनी हेच्या नंतर पळयतले कितें जाता तें आनी तेजेर मागीर तोडगो काडपाक आमी तांकां पूण इशू कितें इशू हा फक्त की तेंच्यांनी हॉटेलान येवन पिकअप करपाचो ना हो आमचो मुद्दो आहा आमचो क्यू हा पळय थंय तेंच्यांनी पिकअप करपाचें ना तेंच्यांनी खंय वचून पिकअप करपाचें पूण हॉटेलान जो क्यू सिस्टम आहा थंय तेंच्यांनी येवपाचें ना पूण आनी गेस्ट येवन बुकींग करता रुमान बसून बूक करतलो जाल्यार तेका मागीर हॉटेलाक कडेन वचूंक पडटलो बूक करतलो तेंच न्हू तें वारंवार आमी सांगत येयलें आनी जेन्ना सीएम सुद्दां पळय प्रमोद सावंत जाल्लो पयलीं तेन्ना आमची मिटींग जाली तेन्नाय तेंच्यान सांगलें गोवा मायल्साचो मुद्दो आपूण वन्स एंड फॉर एवर आपूण सॉल्व करतलो आनी तेणी आमकां आमचो कॅन्सील आसले तुमी आसले मिडिया तेन्ना भितर आमकां तेणी अशें सांगलेलें कितें तरी बाबा गोवा मायल्साचें फक्त ड्रॉपिंग करून वयतलें ड्रॉपिंग करून तेजेर आमी सारकें फुल्लेले पूण भायर येवन जेन्ना तेणी दुसरो पळय हें दिलें वक्तव्य केलें तेन्नाच्यान हें सगळें मुर्चें सारकें मॅच जाल्लें आसा आनी वचत थंय झगड्यो आमच्यो जाल्ल्यो पूण फायनली एक सांगा तांकां सगळें परमिशन गव्हर्मेंटाच्या वयल्यानच येयला न्हू अरे गव्हर्मेंटाचें म्हणून आमी गव्हर्मेंटाचे कोणूच घटक न्हू गव्हर्मेंटाचे घटक न्हू आमी वोटर न्हू कोणाचे आतां म्हाका एक सांग तुमी तरी पळयल्यात ते गोवा मायल्सान सगळे भुमिपुत्र आहा नांवां घेवपाक भंय दिसता रोखडेच मेरे एफआयआर हे करता आयज म्हाका एक सांग बॅच नासतना तांकां टॅक्सी कोणी दिल्यो गव्हर्मेंट सुद्दां गव्हर्मेंट पयलीं इल्लीगल करता मरे आमी लिगली तर आसून कायदेशीर आहा जाल्यार आमकां तर धंदो करूंक मेळना इल्लिगलांक तुमी दिता
त्यांचो आमी कितें म्हणटा बॅच नासतना जेवपा पळय तांच्यांनी टॅक्सी आनी फॅक्सी दिल्या इवन पेडण्यान पयशे जाल्यार जे पीसी फिसी पुलीस आहा तेंच्या बायलांच्या नांवार तेंच्यांनी खंयचो कायदो जे नीज गोंयकार भुमिपुत्र आहा तांकां नीज गोंयकाराचो धंदो पळय आमचो आहा तेंचे कडेन काय एम्प्लॉयमेंट आमकां दिवंक जायना आमी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हें करता तर तेजेरूय तुमी फुडें मारताले हेजेर फुडें कितें आनी सो आता तुम्ही एसपीक किती म्हणा एसपीक सांगलां आमी सगळें कितें सांगूंक जाय तें एसपी अंडरस्टँडींग जाला तेणी सांगलां आपूण कन्सर्न जे मनीस आहा तेंचे कडेन आपूण मिटींग करता आनी तेजेर सोल्युशन काडया म्हणून सांगलां तुमकां आपयता परत सांगला हय आपयतले कितें केन्ना सांगता ते केन्ना ते सांगूं ना बाकीचे हांकां आमगे हें दिवंक जाय न्हू लेटरां दिवंक जाय ती लेटरां दिल्या उपरांत ते मागीर हें मिटींग थारयतले ओके थँक्यू वेरी मच एकूच ते सगळें येस सर अरे राजू नमस्कार ते बाहेर घेऊन येता रे. मोबाईल हँग जातो गरम झाला. हय. मोबाईल गरम झाला, hang जातो. बाहेर काय जातो? हे करणारच खरं. उभा करा हा